आनी आम आदमी पार्टीन म्हाका दिसता पयलीच पार्टी जाणी तांकां कॉंग्रेच्युलेट केले। आनी एसेंब्लीन डॉक्टर प्रमोद सावंत चीफ मिनिस्टरान म्हळें की आमचो सरकार अंत्योदय हातून विश्वास करता। दॅट मिन्स सामको निमणो मनीस जो आसा ताका बरोबर घेवन हो सरकार फुडें चलतलो। आमकां आयकून खूब खुशी जाली। लास्टाक आमी आम आदमी पार्टी जेन्ना सामान्य मनशाक आम आदमीक कितें बरें जातलें जाल्यार आमी सदांच सपोर्ट करतले। पूण हांचें अंत्योदय म्हळ्यार कितें हें मातशें डॉक्टर सावंतान क्लियर करचें। हे कितें निमण्या कॅसिनो ओनराक सुद्दां बेनिफीट दिल्या शिवाय रावतले, कित्याक अजून पर्यंत पळयलां कोण एप्लिकेशन दिता तांचें एप्रूव जाता आनी इलेक्शना पयलीं तांकां लायसन्सां मेळटा, नवे नवे व्हडले व्हडले कॅसिनो येवपाक लागिल्ले आसा। हे कितें निमण्या मायनींग कंपनीक सुद्दां बेनिफीट दिल्या शिवाय रावतले। त्याच मायनींग ओनरांक लीज दिल्या आनी परत सुप्रीम कोर्टान सगळें बंद केल्लें आसा आनी आज मायनींग बेल्टान सगळे लोक उपाशी पडल्या। हेंच आमचें अंत्योदय। सगळ्या इंडस्ट्रियलिस्टांक भायले इंडस्ट्रियलिस्टांक हांगा येवन भायल्या लोकांक हाडून पोल्युटींग इंडस्ट्रीज घालपाक परमिशन दितले, हेंच आमचें अंत्योदय। कांय सुणशीच्या गांवान उदक सुद्दां पिवपाक मेळना, हांकां उदक पावयतले। मायनींग बेल्टान भुरग्यांक स्कुलान वचपाक बस सुद्दां ना, हांकां बस दितले काय? गोंयच्या तरणाट्यांक नोकऱ्यो ना, आज तांकां नोकऱ्यो पावयतले काय? गोंयकारांक आज घर सुद्दां परवडपाक जायना, एफोर्डेबल हावजिंगाचेर कितें तरी स्कीम हाडटले काय? सामान्य गोंयकारांक निमण्या मनशांक कितें तरी बेनिफीट जातलो काय? काय हेच कॅसिनो ओनर, मायनींग ओनर, इंडस्ट्रियलिस्टाचे बेनिफीट करतले? हें ताणें मातशें क्लियर करचें, नाजाल्यार हो सरकार पयल्या दिसाच्यान यूटर्न सरकार जालो अशें समजून घेवपाचें। दुसरी गोष्ट म्हळ्यार आमी एक कॉमेंट केल्लो की जो डेप्युटी CM पोस्ट 2 केल्ले, हे सामकें म्हळ्यार देशभर गोंयची लज काडल्या लोकांनी। नॅशनल न्यूजान आयिल्लें आसा की बाबा गोंयचें येदेशें सरकार चीफ मिनिस्टर आनी 5-6 मिनिस्टरांक सुद्दां चलोवंक मेळटा, हांचे 12 मिनिस्टर आसा, तातूंचे 2 डेप्युटी CM। म्हळ्यार हे पदव्यो घेवपाक आनी पोजिशन घेवपाक इतले डेस्परेट अशें कित्याक? सबंद देशभर आमची लज काडिल्ली आसा। म्हळ्यार अशें दिसता की आनीक कोणाक जर कितें तरी पदवी दिवंक जाता, हे वेगळे वेगळे डिपार्टमेंटान डेप्युटी मिनिस्टर सुद्दां पोस्ट तयार करूंक शकता। हांचे कांयच सांगूं नजो इतले हांचे म्हळ्यार हांकां कितें तरी पदवी लावन खंय भोंवपाची इतली आवड, म्हाका कळना हांचें कितें इंटेंशन तें एक्झॅक्टली। एस्पेशली विजय सरदेसाय आनी सुदीन ढवळीकर जे एंटी BJP कॅम्पेनाच्यान सामके अशें वावरून लोकांनी तांकां मत दिल्लो की BJP नाका, तुमी येयात कितें तरी बरें करात म्हणून। तांणी यूटर्न घेतलो आनी परत BJP बरोबर गेले। हांणी म्हणिल्लें की हो यूटर्न घेतना म्हणिल्लें की फक्त मनोहर पर्रीकर चीफ मिनिस्टर जालो जाल्यारूच आमी ह्या सरकाराचो पाठिंबो दितले। आनी हालीं सुद्दां जेन्ना अशें दिसपाक आयिल्लें की चीफ मिनिस्टर सामको बऱ्या स्थितीन ना, तेन्ना सुद्दां म्हणिल्लें की आमचो पाठिंबो फक्त मनोहर पर्रीकर CM आसा पर्यंतूच आसा। पूण तुमी पळयलें मध्यान कितें जालें तें। जशे अमित शाह आनी नितीन गडकरी गोंयांत पावले आनी साश्टांग नमस्कार घालून तांचें सगळें आयकलें, म्हळ्यार गोंयची तुमकां कांयच वालोर ना, कित्याक तुमी अशें तांचें लेंगे लेंगे करता म्हाका कळना। केन्ना तरी गोंयकारा खातीर तुमी उबे रावात न्ही, मात सुद्दां लज ना तुमकां। सो हांव सांगूंक सोदतां की लोक तुमकां पळयता आनी असले डेप्युटी CMची नाटकां तुमी पदवी घेवन तुमकां कितें मेळपाचें आसा तें कोणाक खबर ना। मातशें तरी गोंयकाराचे येवजून तुमी पळयात, आज खूब प्रॉब्लम आसा गोंयांत, तुमी सरकाराक हो पाठिंबो दिलाच, कितें तरी बरें करून दाखयात। पूण कितें बरें करतले अशें म्हाका आशा दिसना, ह्या सरकाराची चिन्नां बरी दिसना। कित्याक जशें म्हळें हांवें, हो मध्यानराचो सरकार तयार केल्लो, चोरयां सरकार तयार केल्लो। आनी पयलोच मिस्टेक म्हळ्यार तुमकां हांव दाखोवंक सोदतां, गोंयांत शिक्षणाची कितें दशा जाल्या तुमी सगळ्यांनी पळयल्या। गव्हर्मेंट स्कुलां चडशीं बंद जावपाक लागल्या आनी हालीं तुमी पळयल्लें एका एंट्रन्स एग्जामीक 8,000 लोक फेल जाल्ले आसा। सो शिक्षणाची ह्या राज्यांत कितें दशा जाल्या तें तुमकां कळटलें। पयर एलोकेशन केलें ऑफ मिनिस्टरल पोस्ट, तातूंत हांव तुमकां दाखोवंक सोदतां हें नोटिफिकेशन। हातूंत चीफ मिनिस्टर, 2 डेप्युटी मिनिस्टर, सगळे मंत्री हांचे सगळे पोर्टफोलियो बरयल्ले आसा। इशूड बाय वर्षा S. नायक, जॉयंट सेक्रेटरी जनरल एडमिनिस्ट्रेशन।
इतले पोर्टफोलियोन एज्युकेशन खंयच ना. देर इज नो एज्युकेशन मिनिस्टर इन गोवा एज पर दीस नोटिफिकेशन. हाज्या फुडें हांव कितें उलोवं, ह्या सरकारा कडल्यान कितें अपेक्षा करपाचें? तुमकां जर कितल्यो मिनिस्ट्रो आसा, कसल्यो मिनिस्ट्रो आसा गोंयांत हेंच खबर ना, तुमी कितें सरकार चलयतले? सो हाजेर बेगीनच्या बेगीन एक कितें तरी तांणी रिस्पॉन्स दिवचो. काय तांणी एज्युकेशन मिनिस्ट्री बंद करून उडयल्या, कित्याक खरें ह्या राज्यांत तर एज्युकेशन मिनिस्ट्री बंद आसा अशीच समजूपाचें. सो ऑफिशियली तांणी बंद करून उडयल्या काय ना हें मातशें क्लियर करचें. होम, फायनान्स, पर्सनल, विजिलन्स, जनरल ॲडमिनिस्ट्रेशन बरयलां, एज्युकेशन बरोवंक जाय. आणि वेगळा विषय काल एक बातमी येयल्या की तुमचो एक एल्विस गोम्स तुमचो मेंटर तो काँग्रेसीची तिकेट कितें कन्फर्म जावपाक जाय आनी मागीर कितें एक्झॅक्टली कितें तें ना, बातमी आयल्या ती तुमी पळयल्या. दॅट इज काँग्रेसीच्या खंयच्या तरी मिटिंगेन अशी चर्चा जाली की तांकां कोणूच उमेदवार मेळना दिसता. म्हळ्यार सावथ गोवा तांचे गड म्हणून अशे खूब वर्सां जाल्ले आसा. सदांच मॅक्सिमम थंयच्यान MP गेल्या ते काँग्रेसीचे, तांकां उमेदवार मेळना म्हणून आमी एल्विसाची कॅम्पेन इतली बरी चल्ल्या, आमी एल्विसाकूच काँग्रेसीची तिकेट कित्याक दिवचें न्ही अशी चर्चा जाल्ली. तांणी एल्विसाक कॉन्टॅक्ट करूंक ना, एल्विसाक काँग्रेसीची तिकेट घेवपाचो प्रश्नूच येना. हाजो एकूच अर्थ येता की काँग्रेस हॅज एडमिटेड डिफीट आनी तांणी आनी फुडें एंटी BJP वोट स्प्लीट करून परत सावथ गोवाचो सीट BJPक दिवचो न्ही. इफ यू हॅव एडमिटेड डिफीट देन यू सपोर्ट एल्विस गोम्स एज द आम आदमी पार्टी कॅन्डिडेट. रेडी आसा सपोर्ट करपाक कित्याक एल्विस गोम्साक सांगतात न्ही, इफ ही स्टँडींग ऑन आम आदमी पार्टी टिकेट वील टेक एनीबडीज सपोर्ट. हुएवर इज विलिंग टू सपोर्ट इज मोस्ट वेलकम. इन द एंड इट इज अप टू द वोटर्स. इफ काँग्रेस वोटर्स विल वोट फॉर आम आदमी कॅन्डिडेट आनी करूंकूच जाय. एक्चुअली इतलो बरो कॅन्डिडेट सावथ गोवाक अजून पर्यंत कोणूच मेळूंक ना. वाय दे गोईंग फॉर ओल्ड हॉर्सीस लायक फ्रांसिस्को सार्दीन. और तांकां स्वताचो कॅन्डिडेट कोण तोच खबर ना. सो आनी कितें उलोवपाचें तातूंत.